डान्स उलयता आतां फाटीं असेंब्लीन डिस्कशन जालें काल लेजिस्लेचर फोरमाची मिटींग जाली एजीनूय म्हटलेलें आसा की फुडल्या विकांनी आमकां हियरींग दिवपाक सुप्रीम कोर्ट अग्रीड जाला सो आतां फुडली हालचाल कशी आसा. हालचाल कशें आसा की गोंयांतले पॉलिटिशियन आसूं किंवा सर्वसामान्य लोक जे आसूं ते जेन्ना त्या विशयाच्या संदर्भान राजकारण जाता त्या वेळार लोक एकत्र येता आणि जर राजकारण्यांक आमच्या नेत्यांक जर पडलेले आसा जाल्यार म्हाका दिसता की ती विधिकार जी बैठक आसली त्या बैठकीन बऱ्या रितीन भाग घेवन त्या संदर्भान आमी फुडें कितें करपाक जाय ह्या संदर्भान विचार मांडटाले आसले पूण ते तशें जायना. तशें जायना तेच्या फाटल्यान कारण कितें आसा की जशें कर्नाटकान ह्या विशयाचेर एक वाक्यत आसा लोक एकठांय येता तेंचे राजकारणी आसूं नाजाल्यार सर्वसामान्य लोक आसूं की म्हादय म्हटल्या बरोबर तांकां कशें दिसता की प्रचंड उदक आसा हांगासर आनी ते फुकट वयता गोंयचे लोक ताचो वापर करिना अशी तेंची मानसिकता जाल्ली आसा आनी म्हणून ते लोक जे आसात ते ह्या उदका खातीर सारके तानायल्ले आसा. आमच्या कडेन उदक लोकांच्या तोंडान वयता तेका लागून तांकां ते उदकाचें व्हडलेशें भान ना आनी सरकार कशें आसा की सरकार जरी सांगता तर हेच्या पयलीं सरकारान खूब फावटी सांगत येयल्लेलें आसा पूण जो पर्यंत सिरियसनेस जी आसा ह्या विशयाच्या संदर्भान ती जो पर्यंत येयना तो पर्यंत म्हाका दिसता की हे विशय जे आसा ते विशय अशेच उरताले. आतां सर्वोच्च न्यायालयान आमचे एडी सांगता की ह्या विशयाचेर सुनावणी जावपाची आसा. म्हाका दिसता की खऱ्यांनीच सुनावणी जावंक जाय कारण गेली आमी 2018 सावन पळयता की आयज जाता फाल्यां जाता की प्रत्येक वेळार हे हियरींग जे आसा ते पोस्टपोन जायत आसा. हेच्या पयलीं ते ऑनलायन जातालें मागीर गोवा सरकारान ना ते ऑनलायन नाका आमकां सारकें फिजिकल हियरींग जाय म्हटलें पूण फिजिकल हियरिंगाची 2-3 फावटीच्या पयलीं तारीख दिल्ली पूण ते मूर्त स्वरुपान येवंक ना आनी ती संदर्भान विशय जो आसा तो सर्वोच्च न्यायालया समोर येवंक ना. दुसरो विशय पळय जाल्यार असेंब्लीन डिस्कशन जालें असेंब्लीन डिस्कशन जालें पूण तुमी म्हणटा अर्थ आसा वो कितें जालां हितून फुडें निकाल जातलो वो हे कितें जालां कितें म्हणटा तुमी. आतां असेंब्लीन जे डिस्कशन जालां ते जर आमी बारकायन पळयत जाल्यार कळटा की आमचे जे आमदार आसा आमचे सत्ताधारी आसूं किंवा विरोधातले आमदार आसूं तेंचो अभ्यास ह्या विशयाचो कच्चो आसा कारण लोक जे आसा म्हणजे सारको अभ्यास ना हांव तर कांयच ना अशें म्हणना कारण कांय जाणांनी ते विशय मांडले पूण कशें आसा की जो पर्यंत तुमी म्हादय न्हंय पळयना जो पर्यंत बाबा कितल्यो न्हंयो त्या एकंदर ह्या न्हंयेक व्हांवती दवरता जर कर्नाटकान कळसा भांडरो हलतरा हे प्रकल्प हेले जाल्यार कितें जातालें. आतां बाबा हांवें सांगपाक सुरवात केली की सुर्ला नाला जो आसा त्याचो उगम आसा तो कर्नाटकान जाता आनी कर्नाटकान तेचेर 6 बंधारे बांदपाचे आसा आनी हें उदक आसा ते पायपलायनीन ते कळसान व्हरपाचें आसा आनी कळसांतल्यान ते मलप्रभेन व्हरपाचें आसा. ह्या संदर्भान कोणाक गंभीरपणां ना ते म्हणटा आमी थेंबर उदक कर्नाटकाक दिवचें ना. तुमी खंयचें थेंबर उदक दिवचें ना तेंच्यांनी हेच्या पयलींच उदक हेल्लेलें आसा. हांवें भारतवीर वांचूर समोर राज्यपाल आसतना हो विशय मुद्दो जो आसा तो ठासून मांडलेलो आनी त्या वेळार सरकारानूच सांगलेलें की ना ना हें तशें ना म्हणून जेन्ना मुख्यमंत्र्यान त्या वेळाचेर सांगलें की तुमी चला आनी पळयात न्हय तेन्ना गोंय सरकारचें लक्षान येयलें की उदक आसा तें वळोवन येयल्लेलें आसा. ही गजाल जी आसा ही जो पर्यंत गंभीरपणान घेयना न्हू तो पर्यंत हे अशेंच आमचे राजकारणी आसा ते जेन्ना विधानसभा येतली तेतून चर्चा करताले आनी मागीर चर्चा जाल्या उपरांत त्या विशयाचेर मूग घेवन गप्प रावताले अशीच आमच्या गोंयांत ही सतत चलत येयल्ली आहे. सो ह्यो डिबेट ह्यो डिस्कशन्स ह्यो असेंब्ली डिबेट कांय तत्व ना ना तथ्य कशें ना जो पर्यंत तो विशयाचे पुराय ज्ञान घेवन जर उलयना बाबा कितलें उदक आसा 188 TMC उदक सेंट्रल वॉटर कमिशनान कॅल्क्युलेट केलें इतलें उदक जे ह्या न्हंयन आसा हें पूर्णपणे चुकीच्या म्हायतीचेर अवलंबून आसलें पूण तेकाच आमी चॅलेंज करूंक ना. तेका लागून कशें आसा की ती आतां अलोकेशन जाल्लेलें आसा. आतां अलोकेशनान तांकां जें उदक मेळ्ळेलें आसा तें आमी व्हरपाक तांकां कशें आडायताले हेच्या खातीर कायदेशीर व्यवस्थीत रित्या जो मार्ग आसा ते काडपाक जाय. ते मार्ग जो पर्यंत मेळना तो पर्यंत आमची परिस्थिती आसा ही खूब कठीण जाता. गव्हर्मेंटाक देखून हेचेर तुका तितली हें ना म्हणटा तूं स्टडी कशें आसा की आमी सरकाराक विनंती करता परते की तुमी सलायनिटीचो मुद्दो आसा तुमी बाकीचे हायड्रोलॉजीच्या एंगलांतलो मुद्दो आसा हे जो पर्यंत तुमी सारके लक्षांत घेयना आनी आमच्या गोंयचे ह्युमिड क्लायमेट कंडिशन आसा दमट हवामान आसा ह्या संदर्भान विशयाचेर गंभीरपणान घेवन त्या गजालीक पूरक अशें शास्त्रीय पाठबळ जें आसा तें मेळना म्हणजे सायंटिफीक एविडन्सीस जे आसा ते कलेक्ट करपाक जाय
रिसर्च ॲक्टिविटी जेंच्यांनी केल्लेले आसा तेंचे मटेरियल गोळा करून ते आमी केस जी आसा ती जास्तीत जास्त स्ट्रॉंग करपाच्या नदरेंतल्यान जर यत्न केलो की म्हाका दिसता की आमी ह्या दृश्टिकोनांतल्यान थोडें कितें यश मेळूंक शकताले कारण अलोकेशन ऑलरेडी जाल्लेलें आसा अलोकेशन जेन्ना जाल्लेलें आसा तांकां आडायताले कशें हे आडायता खातीर आमच्या कडेन एक जो प्लान आसा तो प्लान जाय पडटा सो गव्हर्मेंटा कडेन तो प्लान ना. प्लान कसो आसा प्लान सध्या एजी आसा त्या एजी सांगतात पूण ह्या संदर्भान कशें आसा की जो पर्यंत आमी ताका सपोर्टींग डॉक्युमेंट जे आसा ते कलेक्ट करिना तो पर्यंत आमची ह्या संदर्भातली विकनेस आसा ती फुडें येतली. हांव म्हणना की गोंय सरकार हेतून पूर्णपणे अपयशी जाला पूण जो मेरेन कशें आसा की आमची सर्वोच्च न्यायालया समोर आतां केस येवपाची आसा ट्रायब्युनला समोर हो विशय येवपाचो आसा तेन्ना त्यांच्या समोर जे पुरावे आसा जे म्हायती आमी दिताले ही कॉन्क्रीट एविडन्सीस आमकां दिवची पडटली. आमी बेश्टे ना हे वायल्ड लायफ एंगलान तेचेर इम्पॅक्ट जातालो 1972चो किंवा 29वे कलम आसा तुमच्या राज्यात तुमची परिस्थिती कितें आसा हेचेर कोण सरकार विचार करिना आनी तो गंभीरपणान विचार न कारणान आयज कशें जाल्लें आसा की कर्नाटकान एक पावल जें आसा तें फुडें मारलेलें आसा आनी ताका लागून अलोकेशन जें आसा तें जाल्लें आसा. अलोकेशन इज अ रियलिटी वी शूड नॉट फूल द पीपल बाबा अलोकेशन हॅज बीन डन सो नाव हाव टू स्टॉप इट आमी तांकां कशें आडायतले हेच्या खातीर जे स्ट्रॅटेजीक प्लान आसा तो स्ट्रॅटेजीक प्लान आसा तो सरकारान करपाक जाय आनी गंभीरपणान हो विशय लावन धरपाक जाय. सो गव्हर्मेंटा कडेन कॉन्क्रीट एविडन्स कॉन्क्रीट स्टडी ना. कॉन्क्रीट एविडन्सीस कशें आसा ते कलेक्ट केल्या उपरांत मेळटाले जे सायंटिस्ट आसा त्या सायंटिस्टाची मदत घेवपाक जाय. डॉक्टर राजीव निगम आसा किंवा ह्या संदर्भात सॅलॅनिटीचेर जेंच्यांनी रिसर्च केला तांकां भितर मदतीक घेवन आपली बाजू बळकट करून सरकारान सांगपाक जाय बाबा हें उदक येवंक ना जाल्यार आमचें खारें उदक आसा तेची खारसाण जर वाडत जाल्यार आमचें नुस्तें कशें आमचे जेवणाचो भाग कसो गोंयकारांक उदका शिवाय अन्न कशें मेळप कुस्तार जातालें हे मुद्दे आसा हे थासून मांडटाले. So are we fooling the goals? I don't know whether we are fooling. When the issue will come in the Supreme Court, we will going to see what our argument are they strong or are they baseless. So it will be proved in the court. So we should focus more in consolidating our position in the Supreme Court. But our position is strong. I don't know because I have not seen how government is proceeding presently. Whatever people who are involved, their need of the seriousness among them, unless those who are doing the task of framing all these arguments, the legal team should be sensitized properly and they should be given the field knowledge of the issue. Unless these people are not told about all these things, our case will be weakened. So in the case of Karnataka, their legal team already visited the affected area. They have seen and they have put their that is why they are putting their argument very forcefully in the court. So आमच्या कोणा सांग ना अजूनही. Our team is least bothered about all these things. So they should know first of all the what is the issue, how is the river flowing, from where it is originating, how it is going, in which direction. So unless this study is done scientifically, there is our case will not be strong. आनी एक विशय म्हणटा पळय तो जेन्ना तुमी इतले फाटीं तुमकां आपयलेले मिटींग घेतली तें कितें जालें तर मागीर. मिटींग घेवन गव्हर्मेंटाक हांवें कांय गजाली ज्यो आसल्यो त्यो सांगलाल्यो. गव्हर्मेंटान म्हाका सांगलालें की आमी त्या दृश्टिकोनांतल्यान काम करता. काही काम जाल्लेलें आसा पूण आणखी ते स्पिडीन जावपाक जाय कारण जो पर्यंत आमी तो इशू जो आसा तो लक्षान घेयना तेचे गंभीरपणा लक्षात घेना तोपर्यंत हे विषय आसा हे असेच विषय येताले बातम्या पुरते जातले आणि मागीर ते परते ना नपयत जाताले अशें जावंक जायना. सगळेच म्हणटा की गोंयच्या लोकांक चडशें ज्ञान ना हेजेर इन्फॉर्मेशन तांकां गोमपाक जाय बाबा फुडें अशें सांबाळना जाल्यार कितें जातलें हेजेर कशें आहा. आतां गोंयच्या लोकांक कशें आसा की उदक जो पर्यंत नळान येता तो पर्यंत लोकांक तें कांयच पडचें ना आणि तांकां कशें आसा की न्हंयचे पडलेले ना म्हणूनच आयची न्हंयची परिस्थिती तुमी पणजे पळयला कशी न्हंय खंय आसा न्हंयच कांयच दवरूंक ना न्हू आमी म्हणून ते कशें आसा की जेन्ना हें उदक ना नपयत जातालें उदक नळान येवपाचें बंद जातालें लोकांक उदक पिवपाक मेळचें ना त्या वेळार लोक आसा ते भायर सरताले पूण तो वेळ
जो आसा तो आफ्रिके सावथ आफ्रिकेन कशें जाल्लें आसा तांकां पाणीच मेळप कुस्तार जाल्लें आसा तीच परिस्थिती आमच्या वाटेक येवंक जायना म्हणून ह्या संदर्भात लोकांनी जागृत जावन आपल्या सरकाराचेर आपल्या आमदारांचेर दबाव निर्माण करपाक जाय आनी तांकां सिरियसली ह्या गजालीचेर बाबा तुमी अभ्यास करा आनी विधानसभेन जे कितें उलयतात न्हू नाका जाल्ल्यो गजाली त्यो न करता तुमी सिरियसनेस घेवन हो विशय जाणून घेयात तो अवॉर्ड आसा ते अवॉर्ड जे वॉल्यूम आसा ते वाचात त्या शिवाय जे मॅटर आसा ते बाबा खरेंच आमच्या राज्याक पोशक आसा काय कितें हे सगळें पळोवपाची गरज आसा सो असेंब्लीन नाका जालेले उलयले ते कांय जाण जे आसा ते खऱ्यांनी नाका जाल्लेच उलयल्या आनी सिरियसनेस उलोवंक ना. म्हणजे जो सिरियसनेस आसा तो येवंक जाय न्हू तो अभ्यास तेंच्यांनी करपाक जाय आनी जो मेरेन तो अभ्यास जायना तो मेरेन मागीर अशेंच जातलें. पूण गव्हर्मेंट आतां तरी सिरियस आसा हेजेर कित्याक गव्हर्मेंट सदांच म्हणटा आमी सिरियस आसा. हय गोवोरमेंट सांगताना सिरियस ते आसता पूण कांय गजाली आसा त्यो खूब स्लो पेसान जाता ती स्पीड वाडोवपाक जाय ती स्पीड जर वाडोवंक ना जाल्यार आमची बाजू लंगडी पडपाची शक्यता आसा. हाव सुनो वी शूड रिएक्ट. तुम्ही म्हणटा पळय बेग्यानच्या बेग्यान जावंक जाय. आतां नेक्स्ट विकान तर सुप्रीम कोर्टान येवंक शकता म्हणटा येवपाचें आसा. सो आमकां टायम लिमीट आसा वो कितें आसा आमचे कडेन? आमकां तसो टायम लिमीट ना कारण कांय जे आमी जे आर्ग्युमेंट केल्लेले आसा तेचेरूच फुडली सुनावणी वयतली. त्याच्या खातीर नवीन जे आसा नवीन आमी ह्या संदर्भात कितें जर जोडटाले जाल्यार ताका आतां टायम ना पूण आतां ज्यो बाजू आमच्यो समोर येताल्यो जो विशय समोर येतालो ताका तरी निदान प्रबळ करपा खातीर सरकारान प्रामाणीकपणान यत्न करता. लास्ट म्हणटा पळय ते एजीचो एक पयर एजीन एक स्टेटमेंट केलो आमकां लेटर दाखयलें ते वायल्ड लायफ सँच्युरीचे तेजे परमिशन हांवें ते कर्नाटका कडेन मागलें. हेजो कितें हें आसतलो? हेचो कशें आसा न्हू वायल्ड लायफ एंगलाचो जो इश्यू आसा तो ज्या पद्दतीन मांडटा आनी कर्नाटक कशें ताका आन्सर दिता तेचेरूच सगळ्यो गजाली आसा. आमी आतां सद्या आमचीच बाजू मांडटा कर्नाटकाची बाजू आमी जाणून घेवंक ना कारण कर्नाटकाचे चीफ मिनिस्टर आनी तेंचे हेर जे मंत्री आसा ते ज्या पद्दतीन उलयता ते पळयल्यार म्हाका दिसता की तेंच्यांनी ह्या सगळ्या गजालींक टक्कर दिवपा खातीर तयारी केल्ली आसतली. फाटल्या दिसांनी वेन्झीन एक MLA म्हटलें की म्हादा रिजर्व फॉरेस्ट तो डिक्लेअर करचो म्हणून हेतून कितें चान्सीस आहले केले? चान्सीस कशे आसा न्हू आतां सुद्दां जो विशयाचेर तांकां कर्नाटकान विचारला कर्नाटकाक तेंच्यांनी प्रश्न केल्लो आसा मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट एंड फॉरेस्ट ते जर तुमी लेटर वाचले जाल्यार लक्षांत येतलें की टायगर कॉरिडॉर ह्या विशयाचेर तेंच्यांनी अधोरेखीत केल्लेलें आसा. टायगर कॉरिडॉर आसा त्याच्या संदर्भात कर्नाटका कडेन विचारणा केल्लेली आसा. म्हणजे हेचे वयल्यान कळटा की आमच्या देशान ह्यो गजाली आसा त्यो म्हत्वाच्यो आसा. म्हणजे टायगर जो आसा ताका तो एपेक्स प्रेडेटर आसा ताका म्हत्वाचे अन्न साखळीन ताचें स्थान आसा आनी ताका लागून त्याच्या संदर्भात जर आमची बाजू लंगडी पडली जाल्यार आमची ही केस आसा ती वीक जावंक शकता. आतां टायगरचो इश्यू आसा टायगर रिजर्व जो आसलो त्या संदर्भान जे सरकार सांगता ते सगळेंच 100% खरें ना कारण जो मेरेन म्हणजे हांव सदांच सांगता की बाबा तुमी लोकवस्ती तुमी जे शेतां लोकांची बागायती हे सगळें वगळून तुमी एक्सक्लूड करून टायगर रिजर्व जो आसा तो डेन्स फॉरेस्टेड एरिया आसा जंय ह्युमन सेटलमेंट आसा ना ती जागा तुमी करूंक शकता न्हू ताका कांय अडचण ना. पूण सरकार कशें आसा की फाल्यां सद्या 70 भितर लोकांचे एक म्हणजे मेमोरंडम सायन करता लोक तेतून ते म्हणटा की ह्या अभयारण्यान आमकां खाणी सुरू करपाक जाय. म्हणजे अशा पद्दतीचे एका वटेन गोंयान चळवळ सुरू आसा म्हादय वाचयात म्हणून मायनींग खंय आसा आतां एक्झिस्टींग मायनींग आसा ब्लॉक जे आसात ते ब्लॉक सोडून आतां अभयारण्यातल्या हेतून मायनींग सुरू करपाक फॉरेस्ट एरियान मायनींग सुरू करपाक उदक नाका फाल्यां मनीस जगतले जाल्यार उदक जाय न्हू पयलें उदक जाय. पूण कशें आसा लोक म्हणटा फुडले फुडें आतां मेळटा ते पयशे खावया आनी जगोया खावो पिवो मजा कर ऐश करो म्हणटा. पण हांव सिरियस दीस कूड बी देन की जेन्ना तुमी म्हणटा की टायगर रिजर्व हें केलें जाल्यार चान्सीस आसा पूण एके सायडीच्यान हें करच्याक ते मायनिंगाचें करूंक वयता. स्पश्ट पॉलिसी नासली की अश्यो गजाली घडटा म्हणून त्यो गजालीचेर सारकें धोरण जाय आनी जो पर्यंत सारकी व्यवस्थीत पॉलिसी ना आनी ती पॉलिसी जर वीक जाली जाल्यार तेचे मागीर दुश्परिणाम आमकां भोगचे पडटाले. म्हणून सगळ्या गोंयच्या लोकांनी ह्या प्रश्नाचेर टायगर रिजर्व हांव सांगता म्हणूनच तो करपाक जाय अशें ना. तुमी हे सगळे विशय आसा ते जाणून घेया बाबा खंयच्या जाग्याक आमी टायगर रिजर्वान कन्वर्ट करूंक शकता. सोसोगड आसा थंय कोण रावना न्हू
थिंगा ज्या- कोर हय ज्या जाग्याचेर लोक रावना ती जागा तरी तुमी करात न्हू. तितूंतल्यान कशें आसा की तेचे नियम आसा ते नियम खूब कडक आसा. कर्नाटक राज्य नवनवीन टायगर रिजर्व करूंक शकता, तामिळनाडून नवीन नवीन टायगर रिजर्व जावंक शकता, जाल्यार आमच्या गोंयानूच कित्याक अडचण येता अशी ती म्हाका कळना. सो तें केलें जाल्यार ह्या म्हादयाचो आमी खूब वाचोवंक शकता. हय म्हादय वाचोवंक शकता आनी एकंदर उदकाचे जे स्रोत आसा उदक आमकां तुमी खंयच्यान उदक दिताले हाडून ते सरकारान स्पश्ट करूंक जाय. उदक जें आसा हें जंगलांतल्यानूच निर्माण जाता. जंगलूच उदक आसा तें आमकां प्रवाहीत करता. ताका लागून ह्या गजालीचेर आमी भर दिवपाक जाय. त्यो दिवंक ना जाल्यार तेची परिस्थिती आसा ती खूब हाती भायर येता. सर तुमी राजन बाब आनी एक म्हणलें की आतां मायनिंगाचो विशय येयलो तो सत्तरी त्या सायडीच्या भागान तुमी केन्ना एके सायडीन तुमी झगडटा उदका खातीर लोकांक तुमी इतलें इन्फॉर्मेशन दिवंक शकता. थोडे लोक मायनिंगाचे चिंता. हाऊ डू यू सी दीस ह्या वखदां जेन्ना आमकां रियली हो विशय गंभीरपणान सोदूंक चिंतपाक जाय म्हणटा जाल्यार पूण लोकांचें कशें आसा की तांकां कोण तरी सांगता की तुमी हें करात म्हणजे ह्यो मायनी जर ओपन जाल्यो जाल्यार त्यो कश्यो आसा थंय खूब आयर्न ओर बरो रीच आयर्न ओर बेल्ट आसा. पूण लोकांनी ठरोवपाक जाय बाबा पाणी जाय काय खाणी जाय हें लोकांनी ठरोवपाक जाय. जर सोनें जाय जाल्यार सोनेंय लोकांक मेळटलें. गोंयांत तशें सगळे कडेन सोनें मेळटा म्हणजे सोनें आमी सोन्या खातीर उदकाक सोडुया न्हू. पूण सोने आमी आमकां खावंक पिवंक मेळपा ना न्हू. ना ते लोकांनी ठरोवपाक जाय. नाजाल्यार कशें आसा की जी परिस्थिती आतां कर्नाटकाची जाल्ली आसा हेवटेतलें उदक तेवटेतलें उदक ते कशें वळटा ती परिस्थिती आमचेर येतली. पूण आमकां हें उदकूय नासतालें आनी कांयच नासतालें कारण आमचें राज्य आसा हें कर्नाटकाच्या खंयच्याय जिल्ल्या परस एकदम ल्हान राज्य आसा आनी राज्य जगतलें जाल्यार लोकांनी दक्ष रावपाक जाय. आनी अशे विशय आसा बाबा त्या लोकां भितर ही मागणी कित्याक येयली ते जाणून घेवपाक जाय. ते जर जाणून घेवंक ना जाल्यार ही परिस्थिती खूबच हाती भायर येता. पूण टायगर रिजर्व करता जाल्यार एडवांटेज आसा. हय टायगर रिजर्व करीत जाल्यार खूब एडवांटेज आमच्या ह्या केसीनू आसा आनी गोंयचो प्रेझेंट आनी फ्युचर आसा हो सुद्दां बरो उरतालो.